आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमचं गाव आमचं गाव आमची उदक आमची नद्यो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनाचे सायडींतल्यान आमी आयिल्ले प्रोटेस्ट एक्चुअली बरो पिसफूल चल्लो सो वी आर रिली थँकफूल टू ऑल द प्रोटेस्टर्स नो सायन्स ऑफ एनी लॉ अँड ऑर्डर इश्यूज हॅज बीन रिपोर्टेड टील नाव तरी ग्राउंड सिच्युएशन कितें आसा तें मातसो एक पळोवपाक म्हणून हांव स्वता आयिल्लो अँड कितें कन्सर्न्स आसा ते दे हॅव सेट द टायम आमकां रिप्रेझेंटेशन दितलें म्हणून अँड वील रेज कितें कन्सर्न्स आसा विथ द रिस्पेक्टीव कन्सर्न ऑथॉरिटीज. सो आतां प्रोटेस्टान कितें करता म्हणल्यार प्रोटेस्टाक आतां तेणी कंटिन्यू दवरता म्हणल्यार काय बंद करता म्हणल्यार प्रोटेस्ट ना विलेजर्स हॅव सेट दॅट पिसफूल आनी लॉफूल ऑर्डरान ते प्रोटेस्ट करतले वीच इज देअर रायट अँड कितें तेंचे कन्सर्न जे आसा ते आमी आयकून ऑलरेडी घेतले अँड वील वॉट एवर नेसेसरी एक्शन कॅन बी टेकन फ्रॉम आवर सायड ते आमी करतले. एक म्हणजे फक्त वास येतो इतलो विशय ना दोळ्यान दिश्टी पडटा की वेस्ट जो ती सोडटा ती ह्या व्हाळान वता आनी व्हाळाचें उदक फुडें न्हंयन वता आनी न्हंयचें उदक ओपा वता आनी ओपाचें उदक सगळें आमी नॉर्थाचे सगळे लोक चडशे फोंडेचे लोक सगळे ओपाचेंच उदक खाता. असो ही वेस्ट जर इतली ओपनपणे जर तो ही मस्ती करता ताका बंद कर म्हणून कितलीशी रिक्वेस्ट केली ताणें करूं ना जाल्यार मागीर अशें आंदोलना सारको विशय जातलो. आयज एक दिसाचें फक्त आंदोलन केलां जर ताणें आनी फुडें वचपाक जायना ताका जर नुकसान जावपाक जायना अशें ताका दिसता जाल्यार ताणें कितें ती एक्शन घेवची ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची आनी ताणें तें बंद करचें. कोणें एग्रीकल्चर करता कोणें बिझनेस करता लोकांचो कांयच विशय ना जावं कोणाक काम मेळूं कोणी बिझनेस करूं अशेंय तांचें मत. सगळे भोळे सादे लोक हांगचे गरीबूच लोक सगळे कोणाक ते बेश्टेच कोणाचो धंदो पार घालपाक लागून बंद करपाचें ना. आमी हे वास येता सामको जेवपाक खावपाक सुद्दां मेळना आमकां आनी आमी 5 उठोन 4:30 5 उठोन आमी योगा वयता थंय आमकां अनुलोम विलोम करपाक मेळना कपालभती करपाक मेळना कांयच करपाक मेळना आमकां. कपालभती जाग्यार तुमकां वास घेवचो पडटा. वास घेवचो पडटा. आमी आयज प्रोटेस्ट करपाक चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. सरकार तुमचो आसा तुमी सरकाराची आसा अशें आसन तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना तें आमकां खबर ना कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पिगरी आसता ती आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर इवन घर सुद्दां थोडी आमची हेतून भितर आसा पिगरी. गेल्ल्या वर्सा असो इश्यू जाल्लो परत आतां तुमकां रस्त्यार देवचें पडलां आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार. आमी हेजे मुखार वयतली आनी हें चालू उरपाचें आमगेलें अशें जाल्यार आमी चालू नाल्यार फाल्यां सकाळीं आमकां गेल्ल्या वर्सा हे भुरगीं गणपती पावोवपाक तयार नासले आनी तेच अंदू आमी कितें करपाक त्याच उदकांत हे उदक सगळें आसता घाण आसा ती सगळी हेतूं वता उदकां वता. आतां पळयात हें सगळें घाणीचें उदक हांगा स्टोर जाल्लें आसा हें पळयात हांगा सगळें पानां ताळे घालून सगळें स्टोर केल्लें आसा आनी हांगा हो व्होळ व्हांवता नॅचरल व्होळ हो. आतां हे व्होळाक सगळें तें उदक आसा तें सगळें भरोन भायर येता. आतां हें सगळें नाला जे आसात हे सगळें पोल्यूट करतात. आतां हे सगळें जें प्रकरण चालू आसा हे सगळें जें पोल्युशन चालू आसा हेका कारणीभूत आमी समजूंक शकतात जे लोक आसा तेय म्हणटा की पंचायत आसा पंचायतीन समज एनओसी दिवना आसलेली जाल्यार असली सगळी हो गांव जो आसा हो दुशीत जावपाक पावना आसलेलो. तशेंच तेणी कितलेदाच हेजो ओपोज केलो ते रस्त्यार येयले प्लस तेणी मिटिंग्यो घेतल्यो तेणी आयज सुद्दां घराणें घातलेलें आसा की तांकां आतां देवाचेरच होप आसा की कारण तेणी स्थानीक आमदाराक सांगलें तेज्याय कडेन कांय जावना पंचांचे तर तांकां विश्वास ना. ते म्हणटात की पंचां लागून सगळें जालां आनी जे स्पेशल हे कश्टी गांवाचो पंच आसा तोय बी कारणीभूत आसा अशें ते म्हणटात. सो ते सरकार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन रिक्वेस्ट करतात की तेंची ही जी मागणी आसा ही पिगरी जी हांगच्यान हालोवपाची आसा ती खंय तरी हांगच्यान काडची जेणे लोकांक खंय तरी दुकरांचो नॉयज पोल्युशनय जावपा ना उदकूय पोल्युशन जावपा ना तशेंच बाकी जे एअर पोल्युशन हांगा उबो रावल्यार सुद्दां वास येता तोय बी खंय तरी बंद जातलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सत्तरकर. Like, subscribe and get notified.